तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की देशभरान G20 समीट आणि ताच्या मळाचेर वेगवेगळ्यो कॉन्फरन्सीस देशभरान चल्ल्या. तर तातूंतलोच एक विशय आसा तो एज्युकेशनल वर्किंग ग्रुप. त्या एज्युकेशनल वर्किंग ग्रुपाची चौथी मिटींग G20ची पुणा जाता आणि तातूंत जगभरांतले G20चे भागीदारी देश आसात. तर ताचेर एज्युकेशनाच्या संदर्भांतल्यो वेगवेगळ्यो चर्चा जातल्यो. तर ताच्या पार्श्वभूमीचेर केंद्र सरकारान एज्युकेशन मिनिस्ट्रींतल्यान गायडलायन्स आयल्या की सगळी कडेन एक मोठ्या प्रमाणात ह्या एज्युकेशनल प्रोसेस जो आतां जे सगळे एक्टिविटीज चल्ल्या, मेनली नव्या युगांतल्यो ज्यो एज्युकेशनल एक्टिविटीज आणि तातूंतली मेन गजाल म्हटल्यार इम्प्लिमेंटेशन ऑफ नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी. तर त्या संदर्भात मोठ्या प्रमाणात जागृतीकरण जावचें अशी आमकां केंद्र सरकारच्यान सूचना आयली. आणि हे जागृतीकरण स्कूल स्तराचेर, स्कुलाच्या परिवारांत आणि परिसरांत, तशेंच राज्य स्तराचेर, जिल्हा स्तराचेर अशा मोठ्या प्रमाणात जावचें. आणि G20चो आनी एक खूब म्हत्वाचो जो घटक आसा, विशय आसा, तो म्हणल्यार फाउंडेशनल लिटरसी आणि न्युमरसी, मुळावे भाशा ज्ञान आणि गणित ज्ञान. हातूंत जर भुरगो वेवस्थीत जर पयल्या फाउंडेशनल स्तराचेर जर शिकलो जाल्यार ताचो बरो विकास जाता अशें सगळे कडेन लक्षांत आयलां. त्यामुळे G20चो होच विशय आसा की फाउंडेशनल लिटरसी आणि न्युमरसी. तर त्या सगळ्या पार्श्वभूमीचेर गोंय स्तराचेरूय आयज आमी एक स्टेट लेवल कॉन्फरन्स आयोजीत केल्या. शिक्षणाच्या मळाचेर जे जे घटक आमच्या शिक्षणाच्या ह्या हितून सहभागी आसात किंवा ज्यांचो आमकां ही जी नवीन पॉलिसी आसतली ती रोल करपाक सगळ्या समाजाचे सहकार्य अपेक्षीत आसा. आणि म्हणून सगळ्या समाजाच्या सगळ्या घटकांक आयज आमी आपयल्या. तितून NGOs आसात, तितून शिक्षण तज्ञ, वेगवेगळ्या स्तराचेर काम करपी शिक्षण तज्ञ आसतले, तितून वेगवेगळ्यो संस्था आसात, तितून वेगवेगळे असोसिएशन्स, वेगवेगळे फोरम्स आसात जे आपापल्या स्तराचेर काम करता. तितून वेगवेगळे डिपार्टमेंट्स म्हणजे डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ आसतले, पंचायत आसतले आणि अशी सगळी वेगवेगळी डिपार्टमेंट्स आसात. तर तांचे सहकार्य आमकां फुडें सगळ्यांनी घेवपाक जाय. आणि म्हणून आमी ह्या सगळ्यांक आपोवन आयज आमी एक स्टेट लेवल कॉन्फरन्स हांगा आयोजीत करता. आमचे सेक्रेटरी एज्युकेशन हे आमचे हें आसा, होस्ट आसात. आमी तांच्या मार्गदर्शना सकयल आमी हे आयोजीत करता. आमचे डायरेक्टर एज्युकेशन आसा, आमचे स्टेट प्रोजेक्ट डायरेक्टर गोवा समग्र शिक्षा, आणि अशा सगळ्यांच्या मार्गदर्शना सकयल आमी ही आयज आयोजीत केल्ली आसा. स्कूल्स न्ही, मॅनेजमेंट, स्कूल वेगवेगळे मॅनेजमेंट्स आसात, तितून वेगवेगळे NGO ज्यो शिक्षण क्षेत्रांत काम करता, वेगवेगळे असोसिएशन आसतले, वेगवेगळे डायरेक्टरेट संचालनालय आसात की ज्यांकां म्हणजे डायरेक्टरेट ऑफ पंचायत आसतले, हेल्थ आसतले, ज्यांच्या फुडें आमकां सगळ्यांची खूब मदत अपेक्षीत आसा. जी NEP जर स्मूथ आमी इम्प्लिमेंट करतले जाल्यार आमकां तांचें सहकार्य खूब म्हत्वाचें आसा. हय तर ताच्याच संदर्भात आमी सगळ्या म्हणजे केंद्र सरकारच्या एकूण सगळ्या सूचने वयल्यान सगळ्या शाळा स्तराचेर ही एक्टिविटी 7 तारखेच्यान 15 तारीख पर्यंत जाता. त्यामुळे सगळ्या स्तराचेर म्हणजे शाळा स्तराचेरूय अशी अवेअरनेस कॅम्पेन सुरू जाल्ले आसा. वेगवेगळ्या शाळांनी आपापल्या परिसरांतले असे काही पालक आसतले किंवा तांचे थंय त्या परिसरांत आशिल्ले म्हत्वाचे जे लोकप्रतिनिधी आसतले, अशा सगळ्यांक आपण हे करप, घेवप अशे एक्टिविटीज अशें सुचयल्लें आसा आणि ते सुरू जाल्ले आसा. ओके, थँक्यू.